धर्मदूतांचे कृत्य पुस्तकांतले वासप। दुसऱ्या दिसा जुदेवाने ताचेर अपराध मांडूंक निज कारण कितें जावयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान येजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपयजय म्हणून हुकूम दिली। उपरांत पावलाक हाडन तांचे हुजीर ताणें उबो केलो। तांचे मोदे सादुसेव आनी फारिसेव नांवांच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण भरेकर्ण जाणा आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो। भावानो, हांव एक फारिसेव आनी फारिसेवांच्या कुटुंबांत जल्मोन व्हड जाल्लो। मेल्ल्यांच्या जिवनपणासो आमकां भरवोसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला। ताणें अशें म्हणल्ल्या फारा फारिसेवा आनी सादुसेवा मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले। कारण सादुसेव मेल्ल्यांचें जिवनपण देवदूत वा अत्मे आसात म्हूण सत्मनूक इन्कार करतले, पूण फारिसेव हे सगळे आसा म्हूण सत्मनतले। तवळ व्हड एक बोबाट जाली। फारिसेवांचे पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले। ह्या मनशांतय आमकां कांय गुन्यांव दिसना, एक देवदूत वा अत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत। अशें तांचे मदलो विवाद निबर जावन येतलो ते पळोवन पावलाक ते कांय पापसून थीर करन उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो। देखून सकला देवन वसून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें। उपरांतले राती सोमयान पावलाचे बगलेक उबो रावन ताका सांगलें, धैर्य घे, जशें जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांत तुवें म्हाका साक्ष दिसय। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरणा येतां। सर्वेस्पराक हांव सांगता, तुमचो म्हजो स्वामी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। सर्वेस्परा तुमचो म्हजे दायज, तुमचो म्हजे पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजे अदृश्ट। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतां। रातचे लेगून म्हजे काळीज म्हाका शिकयता। सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां। म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। देखून म्हजे काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता। कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो न्हय, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो न्हय। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख। श्लोक सांबाळन धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव फातयलां। सांजुआ प्रमाणे येशू क्रिस्ताची शुभवार्ता। हांचे पासत मात्र हांव मागिना, भागार हांचे उतार आयकून म्हाका सत्मंतेल्या पासोती हांव मागतां। बापा, ते सोमेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, तीय आमचे थंय एक जावन आसूं। अशें तुवें म्हाका दाडलोलो म्हूण संवसारान सत्मंचे पासत ते सोमेस्त एक जावन आसूं। आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली। हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं। तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी, तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें। बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय संवसाराच्या अरंभा आदींस तुवें म्हजो मोग कर्न, तुवें म्हाका दिल्ली तिस्स महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जाय म्हूण म्हजी आशा। नितिवंत बापा, संवसार तुका वळखना, पूण हांव तुका वळखतां। तुवें म्हाका पाठयलोय,
म्हण हेय ओळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवय रावच्याक तुजे नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनीकी हांव तें कळीत करतलो. देवाचें उतर हे वाकांनी तुका क्रिस्ता.